बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमक समेस्ता कर्मेलित याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 5 तारीख, पास्का काळाच्या 5व्या हप्त्यासो मंगळार. जेरुझलेमसो सा आंजेलुस एक कर्मेलित याजक आणि मार्तीर हासो आम्ही आज उडास काडटा. सदांचे बरी इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर धर्मदूताची कृत्या पुस्तकाचेर हांवें नियाळ केला आणि आता हांगसर वांजेलाचेर आमचो नियाळ आमी मुखारून व्हरया. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 14 वळी 20 आणि 57 30 आणि 1 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, समाधान तुमचे सोवे हांव दवरून वेता, म्हजे समाधान तुमकां दिता. संसार असले समाधान दिवंक सकना. तुमी कणकाटची सडा, तुमी भियोवचे नाका. हांव वेता आनी तुमचे सरशी पाटी येता. म्हणून हांवें सांगलें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशी वेता म्हूण आयकून तुमी संतोष पावतल्यात, कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हें सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुमी सतमनशाक. आतां तें घडोवन येवचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां. आतां ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता. आनीकी चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवचो ना. ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. पूण हांव बापाचो मोग करतां, ताणें फरमायल्ल्या प्रमाणेच करता म्हूण संवसाराक कळीत जायचें न्हय. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भोवने बडिनो, आयचो वांजेल जे आत्तां आमी आयकल्लो एका रितीन भोव बुजवणेची उतरां तशेंच भोव सत्यवंत भासवण्यो जेजून केल्ल्यो आमचे मुखार दवरता. आनी ती भासवणी जावन आसा आनी तें बुजवणेचें आनी समाधानाचें उतर जावन आसा. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. पीस आय लिव विथ यू, माय पीस आय गिव टू यू. भोवन निबडिनो, तर एक सवाल, आमकां निजाकी समाधान आसा गी, वा आमी समाधानेन आसांगी, वा जस्ट आमी टेन्शन, एंग्जायटी, चिंता हे सकड मॅनेज करते आसां. आयच्या वांजेलांत जेजू एक स्पश्ट डिस्टिंक्शन करता. कितें म्हळ्यार हांव तुमकां समाधान दिता वय, पूण संवसारान दिवचें तसलें समाधान न्हय. तर जेजून दिवचें समाधान आनी संवसारान दिवचें समाधान हाचे मदें दीस आनी रात फरक आसा. त्या देखून जेजू स्पश्ट म्हणटा की हांव समाधान दिता वय, पूण तें समाधान संवसारान दिवचें तसलें समाधान न्हय, बगार वेगळेंच. तर आनीकी इल्लें गुंडायेन आमी हो नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पळोवन निबडिनो, संवसारी आमकां समाधान दिता न्ही. केदळा समाधान दिता? केदना सकड शांत रितीन चलते आसा तेदना, केदना समस्ये हाताकाल हाडल्या वेळार, केदना परिस्थिती आमकां फेवरेबल आसा, आमचे पाडतीन आसा, त्या दळा संवसार आमकां समाधान दिता. पूण हें समाधान आसा पळया, बारीच अस्कत. केदना कश्ट येतात, केदना संबंध मोडटात, केदना अस्पश्टता आसा, तेदना हें समाधान नपयस जाता. खंयचें समाधान? संवसारान दिवचें तसलें समाधान. पूण
जेजून दिवचें समाधान वा जेजूचें समाधान वेगळेंच. तें समाधान भायल्या सर्कमस्टेन्साचेर, भायल्या परिस्थितीचेर हुंदोन ना. जेजून दिवचें समाधान बियाच्या की बारीच बळ अदीक जावन आसा. आनी जेजून दिवचें समाधान देवा बापाचेर गूंड रोंबलेलें आसा. त्या देखून जेजूक धरच्या पयलें, जेजूचे पाशांसूर जावच्या पयलें म्हणजे आदल्या राती जेजू हें उतर दिवंक वा सांगूंक सोदता. पण जेजून हें उतर केदाळ सांगलें ताच्या पाशांवाच्या पयलें, निमाण्या जेवणा वेळार. तर तसलें एक दूख वा मरण वा कुर्साची ती शिक्षा भोगूंक वा जोडूंक मेळटा जाल्यारय जेजू हांगासर समाधान विशीं उलयता म्हळ्यार ताचें समाधान भायल्या वस्तूंचेर, भायल्या व्यक्तींचेर हुंदोन ना. बगात तें एक आंतरीक समाधान. कुर्साचें मरण आसा जाल्यारय जेजू समाधाना विशीं उलयता. तर हें समाधान एक नॉर्मल समाधान न्हय, बदलाक हें समाधान दैवीक समाधान. नॉट नॉर्मल पीस, दिस इज डिवाइन पीस. दुसरो विशय पळया. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोवचें नाका. लेट नॉट युअर हार्ट्स बी ट्रबल्ड, neither let them be afraid. भोवने बडिनो, तुमी चिंतात की हें जेजून दिल्लें एक एडवायज म्हणून, एक सल्ला सूचन म्हणून न्हय, बदलाक हें जेजून ताका विश्वासूंक दिल्लें एक आपोवणें. इट्स अ कॉल टू ट्रस्ट. बें खंय तावन येता. केन्ना आमकां व्यक्तींचेर आनी वस्तूंचेर कंट्रोल चुकता पळया, तेन्ना आमकां बें येता. नेमकी चिंत्या, तूं व्हेकल ड्रायव्ह करते आसाय आनी तेन्ना ब्रेक फेल जाली, व्हेकलाचें कंट्रोल मेळना, कितें जाता? बें दिसता. तशेंच कोणीय तुका व्यक्ती आयकना जाल्यार, तुवें सांगिल्लें पाळिना जाल्यार तुका कितें जाता? बें दिसता. कित्याक त्या व्यक्तीचेर तुका कंट्रोल ना. सो केन्ना आमकां कंट्रोल ना तेन्ना आमकां बें दिसता. फुडारांत कितें जाता कोण ना, कसली पिडा येता कोण ना, बिझनेस कशें रावता कोण ना, पळया आमकां कशें जायत म्हूण कळीत ना, अनसर्टनिटी आसा, अस्पश्टता आसा, तेन्ना कितें जाता? आमकां बें दिसता. केन्ना आमी देवाचेर आमचो भरवोसो सांडटाव तेन्नाय आमकां बें दिसता. त्या देखून जेजू आज आमकां आपयता आमकांच ताचे हातीं समर्पण. तो म्हणटा, आय डू एज द फादर हॅज कमांडेड मी. जें कितें म्हाका बापान सांगलां तेंच हांव करतां. पळय, ताचें समाधान खंय तावन येता? बापाक विधेय जाल्ल्यान तावन येता. कश्टा मुखारी तो शांतीन आसा. कित्याक? ताका कळीत आसा की तो बापाची कुशी करते आसा, आपणाची कुशी करना. जर हांव बापाची कुशी करते आसा जाल्यार बाप म्हाका राखतलो, बाप म्हाका सांबाळटलो. त्या देखून हांवें कित्याक गडबडी करची, हांवें कित्याक देदस्पोर जायचें? त्या देखून मुगाळ भोवून बडिनो, जर आमकां शांती जायचे जाल्यार न्हय केवल बोगणांनी भरलेली शांती, न्हय भायल्या समस्या तावन शांती, बदलाक आमकां गूंड आंतरीक शांती आनी समाधान जायचें जाल्यार आमी विचारूंक जाय, हांव देवाची कुशी करते आसां गे वा हांव म्हजीच कुशी करते आसां. कितें म्हळ्यार शांती समाधान न्हय कंट्रोल दवरच्यान येता, बदलाक शांती समाधान येता आपणाकच देवाचे हातीं समर्पणच्यान. हो दुसरो विशय. पीस इज नॉट फाउंड इन कंट्रोल, इट इज फाउंड इन सरेंडर. तिसरें आनी निमाणें मोगाळ भोवन निबडिनो, जेजू हांगासर एक उतर सांगता पळया. आतां ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जालां आसता
आनीकी चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवचो ना. ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. द रुलर ऑफ दीस वर्ल्ड इज कमिंग. ही हॅज नो क्लेम ऑन मी. तर ह्या संवसाराचो अधिपती कोण? कोण म्हळ्यार वायट सकत, पातक आनी काळोखाची सकत. जेजू म्हणटा ताका म्हजेर कसलोच अधिकार ना. ही हॅज नो पावर ओवर मी. कित्या म्हळ्यार जेजू संपूर्ण रितीन आपणाच्या बापा थंय एक जाला. भोवन निबडीनो, आमचे एंग्जायटी, आमचो दाबाव, आमचे स्ट्रेस, आमची तकली पडापड खंय तावन येता? पातका तावन. पातका वरवीं आसच्या गिल्ट फिलींग तावन हांवें तशें केलां, हांवें अशें केलां, देव म्हाका बक्षितलो गी म्हणचें कांतवणी. आमचें एटॅचमेंट मनशांक आनी व्यक्तीक आमी चिटकोवन रावचें. आमचें डिवायड जाल्लें काळीज. भोवन निबडीनो, खंयच्या काळजांत जेजू वस्ती करता थंयसर वायट सक्तेक अधिकार वा कंट्रोल ना. रोमाकारांक बरयलेल्या पत्रांत सांत पावलो म्हणटा, टू सेट द मायंड ऑन द स्पिरीट इज लायफ अँड पीस. पवित्र आत्म्याचेर आमचें मन खंचोवचें म्हळ्यार जिवीत आनी शांती. सो नीज समाधान म्हळ्यार, नीज शांती म्हळ्यार कश्ट समस्या नांत म्हूण न्ही. बदलाक त्या कश्ट संकश्टा मदें जर जेजूचें हाजीरपण आमी भोगतांव ताका म्हणटात नीज शांती. भोवन निबडीनो, आज जेजू आमकां केवल समाधान ऑफर करते ना, बदलाक आमच्या जिविताच्या रुपांतराक तो आपयते आसा. सो आमी विचारूंक जाय, आज म्हजी शांती कोण सोरते आसा? वॉट इज स्टीलिंग माय पीस? देवाक सरेंडर जावच्या की कितें म्हाका पाटीं दवरते आसा? हांव देवाक सरेंडर जाते आसा की वा कोणाक सरेंडर जाते आसा? हांव संवसारांत शांती सोदते आसा की वा जेजू थंय शांती सोदते आसा? कित्याक म्हळ्यार संवसार आमकां तात्कालीक आनी क्षणीक शांती समाधान दिता, पूण जें कितें क्रिस्त दिता तें शांती आनी समाधान सस्नीक आनी निरंतर. भोवन निबडीनो, जेजू आमकां ग्रेस्तकाय सोडून वचना. तो आमकां यशस्वी दिवचो ना. तो आमकां सेक्युरिटी दिना, बदलाक कितें दिता? शांती दिता. आनी ही शांती आनी समाधान संवसार दिना. ही शांती आनी समाधान भायली परिस्थिती नाश करूंक शकना. ही शांती आनी समाधान बियाचेर जैत व्हरता. असली शांती कोणाक नाका? आमकां सगळ्यांक जाय. तर ती आमकां मेळचे खातीर आतां किर्तनाद्वारे देवाचो आदार मागया. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवटकायेची प्रतिष्ठ महिमा पसारतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवटकायेची प्रतिष्ठ महिमा पसारतले. सर्वेस्परा, तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुझे भक्त तुका दिनवासतले. तुजे राजवटकायेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड कृत्यां ते नावाडतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवटकेची प्रतिष्ठ महिमा पसारतले. अशें सोमेस्त मनशांक तुजी वर्ती करतुआं आनी तुजे राजवटकायेची प्रतिश्ठ महिमा कळीत जातली. तुझें राज केदींच न्हय आडवोवचें. तुजी राजवटकी संततेच्या संततेक वाडटली. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवटकेची प्रतिष्ठ महिमा पसारतले. म्हज्या तोंडान सर्वेस्पराची होगलीक हांव गातलो. सगळे मनशां कूड ताचें नांव वाखणतलें ससनाच्या ससनाक. तुझे भक्त सर्वेस्परा, तुझे राजवटकेची प्रतिष्ठ महिमा पसारतले. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमगच्या इश्टनो,
आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर एडवर्ड एलोइस मार्सेल, सिस्टर कार्मेल एन, सिस्टर जोसेफिन ही दोगा तेगाय कर्मेलीत, डेल्ड्रोन डेसा सस्तान मंगळूर टाउन, जॉनलिन स्लानिया पिंटो कळ्ಳಿಗೆ ಬಂಟ್ವಾಳ टाउन, रेचल नरोना कुलशेखर मंगळूर टाउन, कैल्विन डिसूजा लंडन टाउन, एमिलिया कॉर्सी मतायस फ्रांस टाउन, विजय डिसोजा दोहा कटार टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणता. देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आम्ही मागता. सांगतच आल्बर्ट आणि स्टेल्ला टेल्लिस वसाई रोड मुंबई टाउन, हेनरी डिसोजा आणि रोज डिसोजा सोमरपेट कूर्ग टाउन, अनिल आणि रेका फर्नांडिस किरे आता कुवेट टाउन. काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबास की तुमका तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जाऊन दे म्हणून आम्ही मागता. तुमकां सुबेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.